इश्टानो 10 वर्सां पयलीं म्हणल्यारच 2014 मोदी सरकार सत्तेर आयलें आनी सरकाराची एक घोशणा आशिल्ली, सबका साथ सबका विकास. पूण सबका साथ आनी सबका विकास म्हणल्यार कितें हे जाणून घेवपा खातीर आमी आज आयिल्ले आसात कापार ओरगांव लोटले हांगा. हांव साईदत्त कामत आनी हांव आतां मेळपाक वता अनिल कुशाली नायक हांकां, कारण ते जावन आसात प्रधानमंत्री आवास योजना ह्या स्किमीचे बेनिफिशरी. लेट्स गो. अनिल कुशाली नायक. हय अनिल बाब, सगळ्या पयलीं सांगात, हे घर बांदिल्ल्याक तुमकां कितली वर्सां जाली? 4-5 वर्सां जाली. 4-5 वर्सां. आणि 4-5 वर्सां पयलींचे लायफ तुमचे आणि आतां हे घर बांदिल्ल्याक तुमचे लायफ, हातूंत भितर कसलो फरक आसा? म्हाज्यान करूंक जायनाशिल्लें. हे स्किमींतल्यान म्हाका आनी कितें घालून मातशें रावपाक घर बांदपाक बरो आदार मेळ्ळो. 1,20,000 मेळ्ळे. 1,20,000 तुमकां डायरेक्टली तुमच्या अकाउंटाक आयिल्ले? डायरेक्ट ना, 50,000 येयले. 50,000 पाट्यान एक पाटी 20,000. 20,000. पूण हे तुमकां म्हणजे लोना भशेन बी कितें आसा, म्हणजे तुमकां परत सरकाराक दिवपाक बी जाय कितें? कांयच ना. तर तुमी पळोवपाक शकतात की हे घर आज एक तांचें स्वप्न आशिल्लें, तें प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण विभाग हाजे खातीर खंय तरी हे तांचें स्वप्न साकार जावपाक पावलें. आणि दुसरी गजाल म्हणजे स्किमी भरपूर आसात, पूण त्यो लोकां मेरेन पावप गरजेच्यो. तुमकां ह्या स्किमी विशयी खंयच्यान म्हायती मेळ्ळी? RDA ऑफिस आनी BDO ऑफिस आनी आमचे लोटलेचे ग्रामपंचायत हेज्याच्यान आमकां खूब फायदे मेळ्ळो आनी तेजे उपरांत आमची स्कीम मेळ्ळी हाडून. हांव मुद्दामून हे सगळ्यांक सांगता, कारण तुमचो हक्क आसा की ह्यो स्किमी तुमच्या मेरेन पावपाकूच जाय आनी हाजे खातीर तुमची पंचायत किंवा तुमची जी म्युनिसिपालिटी आसा तांणी तुमकां असो आदार करपाकच जाय. आनी तुमच्या वळखीचे आनी कोणी गोंयांत आसात जांकां ह्या स्किमीचो असो फायदो जाल्लो आसा? आमचो शेजारीच आसा ही सायडीक, लागींच आसा. तुमच्या शेजारी काय स्कीम मेळ्ळा, आमकां दोगांक बराबर मेळ्ळी ती स्कीम. अशें? अरे वा. मागीर चल तर आमी ताका मेळया. या व्हेरी गुड, लेट्स गो. कितलो तेंप जालो आतां हे घर तुमी बांदिल्ल्याक? हें घर बांदलां जवळ जवळ 25-30 वर्सां जालीं. हाजे पयलूय आशिल्लें, पण तें मागीर मोडलां म्हणून मागीर आमी निवडलें. पंचायती हें केलें, पंचायती सेक्रेटरी बरोवन तें आमकां बिडिओन धाडलें. थंयच्यान मागीर कॉल आयलें, बाबा गेलें पयशे येयल्ले मेळटा तुका, दुरुस्ती कर म्हणून. बरोबर. जशें तुमी पळयलें की हांगा जेन्ना आमी कुशाली बाबुराव गांवकर हांकां जेन्ना मेळपाक आयले, तांकां फक्त गरज आशिल्ली की तांचो घराचो जो फुडलो भाग आसा तोच सारको जावचो. खंय तरी पयशाचे मातशे कमी फाटी आशिल्ल्यान तांकां सरकारा कडल्यान हो जो ह्या स्किमीचो आदार मेळ्ळो. आनी होच तर आसा सबका साथ सबका विकास.